देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस सांग. जेजू जावन आसा आमचो धनी आनी आमी जावन आसा ताचे साकोर. वै जेजू क्रिस्ता थंय पातयेणी दवरल्या हर एकल्यांक की ताणें जबाबदारी दिल्या ह्या संवसारांत. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून कोणे सकट मानून घेतला गे, कोणे सकट जेजू थंय बावार्थ दवरला गे, आमी सकट ताचे साकोर जाल्या. ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलां खंडीत, पूण आमी ह्या संवसारांत ताचे वावराडी जाल्या, वै ताचे साकोर जाल्या. आनी जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमी जागृत रावाचे, जागृत साकरा बरी जायचे, बुदवंत साकरा बरी जायचे, कित्याक गरसुदनी केदाळा येता म्हणून तांकां कळीत आसना कशें सोर थंयसर अमक्याच वेळार येता म्हणून. जर तर धन्याक कळीत आसलें जाल्यार तो ताचें घर फोडून नागावंक सोडतो नासलो. आनी तशेंच गरसो धनी पाटी येता आनी तवळ जर तर बुदवंत जावन सगळें आपणाचें काम करनासा तो भागी जावन आसा तो साकोर. पूण नश्टे बरी जाल्यार कितें जाता, नश्टी कितें करता, आपल्या ज्या आपणाच्या खालासच्या त्या साकरांक कश्ट दिता मात्र न्ही, थंयसर बेब्द्या सांगता गम्मतां मारून तो वेळ पाड करता, विबाड करता. आनी तवळच जर तर धनी येत जाल्यार तो नश्ट्या साकराक थंयसर त्या काळोखाच्या कुडांत दांताक इरलोणी थंयसर जाता. वै भाव भयणीनो, धनी कोण? जेजू क्रिस्त. आनी धनी एक आमकां एक वाग्दान करून गेला, ते एक प्रॉमिस दिवन गेला, हांव फाटीं येतां, हांव फाटीं येतां, बेगीनच येता म्हणून तो ताणें सांगून गेला. कित्याक जेजू क्रिस्त मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी एक दीस नव्यान येता म्हणून आमचो भावार्थ आमी उसार करता. उसार न्ही करता मात्र न्ही जियेता गी असलें सवाल आमकां घाल्या. कित्याक जेजू येता म्हूण सांगलां, खंयच्या घडये येता गोत्तू ना, आमचें मरण केदाळ आमकां गोत्तू ना, आनी जेजू क्रिस्ताचें येणें आमकां गोत्तू ना. सोरा बरी तें येता, वै सोरा बरी येताना हांवें जागृत रावूंक जाय, बावार्थान घट रावूंक जाय. बापान दिल्लें काम कितें? जेजू क्रिस्ता बरी जावचें, जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत परगट करचें म्हजें काम जावन आसा. शुभ वार्ता परगट करचें म्हजें काम जावन आसा. बावार्थ सांबाळचें म्हजें काम जावन आसा आनी बावार्थान तीर रावचें आनी त्या बावार्थाक प्रमाणें हांवें जिवोवचें जावन आसा म्हजें काम. आनी हें काम करूंक आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. आनी जेजू येता गे खंडीत येता, बेगीनच येता, तो लागींच आसा. आनी हांवें तयार रावता आसतना ताणें म्हाका पळोवन म्हणाचें बुदवंत आनी बऱ्या साकरा म्हणून आज म्हजी परिस्थिती कशी आसा. जर तर नश्टपण म्हजें तें आसा जाल्यार गम्मातां मारून, पेस्तां करून, बेबदेपणान हांव जियोन आसा जाल्यार आज पातकाक पाट करया. जेजू क्रिस्तान कितें केलां आमी उडासा काडया आनी परत ताचें बरें साकोर आमी जावया. आनी आमची जबाबदारी, आमची कूड, आमचें मंदीर जावन आसा, जेजू क्रिस्ताचें मंदीर जावन आसा आनी तें नितळ हांवें सांबाळूंक आसा. आनी ह्या घरचो धनी जेजू जावन आसा, ह्या कुडीचो धनी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी त्या जेजू क्रिस्ताक अखेरीच्या दिसा जेजू क्रिस्त परत पाटी येताना हांवें ताका संपूर्ण रितीन समर्पण दिवंक आसा. ह्या संवसारांत हांवें त्या रितीन जियेल्यार मात्र तें साध्य. तर आमी पथकाक पाठ करया आनी जेजू लागीं सरया. आमेन.